आमचो लोक जो आसा आमच्या मनशाक कशे दीस काडचे पडटा ते आमकां खबर आसता जाल्यार तुमी खंयच्या रक्ताची खबर करता जाल्यार आयज हे इतले दीस जाले हे लोक सगळे हांगा आसा पूण येणारे काळ जो आसा इलेक्शनां जे आसा ते प्रत्येक आमचो आदिवासी लोक जो आसा तुमचो जागो दाखोवपाक रेडी रावल्लो आसा आणि हांव ह्याच व्हिडिओच्या माध्यमांतून आमच्या लोकांक सांगपाक सोदतां की येणाऱ्या 2027 हे जे 4 जाण नालायक आसा जावं जे एक्स MLA कोण आसा तांकां घरा बसोवपाची काळाची गरज आसा नाजाल्यार हे संवसार आमचो पाड घालपाक फाटीफुडें विचार करचो ना कारण ते हजारांनी करोड रुपये घेवन सुशेगाद बसले आसा पूण रस्त्यार कोण आसा रस्त्यार आमी लोक आसा हे तुमी पळोवपाक शकता हे आमचे लोक जे आसा ते प्रत्येक आयज हांगाच न्हू जेन्ना हे सरकार ह्या सत्तेचेर येयल्ले आसात असो दीस एकूय ना ह्या गोंयच्या धर्तरेचेर की आमचे आदिवासी लोक रस्त्यार ना हे कोणी हाडले जाल्यार हे आमचे 4 नालायक आसा तेंच्यांनी हाडलेले आसा पूण आमच्या लोकांनी सजमन घेवपाची गरज आसा कारण ते एक रक्त म्हणटा तेन्ना आमचो लोकूय भावूक जाता आनी परत तांकां इलेक्ट करून हाडटा ही आमी चेंजीस करपाची गरज आसा आनी हितून भितर आतां थोडेशे आमचे जे मिनिस्टर जे आसा जे सरकारा भितर ते आतां मिटिंग्यो घेवपाक लागले आसा आमी परतून एकठांय जावया एकठांय जावन करपाचें कितें एकठांय जावन आमची लोकां मेळटाली कितें तुमी करोड घेवन घरा कडेन बसले आसा आमी लोकांनी करपाचें कितें आमच्या भुरग्यांनी करपाचें कितें आयज हे एकठांय करून लोकांक हांव सांगपाक सोदतां की हे एकठांय करता ते फक्त आपली पॉलिटिकल भाकरी खावपा लागून आमच्या लोकांक कांयच जावचें ना तांकां उलोवपाचें आसा जाल्यार तेणी जो आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड अलॉट जाता जवळ जवळ 3,000 करोड जो आसा तो आमकां अलॉट जाता हो सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान जाता आनी स्टेट गव्हर्मेंटान जो आसा तो आमच्या लोकांचेर खर्च करपाची गरज आसता पूण हे आमचे हे 4 MLA जावं एक्स MLA हेंच्यांनी केन्ना हो प्रश्न ह्या सरकाराक केलो काय ना करूं ना जाल्यार कित्याक करूं ना तुमची बोल्सां भरपा लागून आयज आमच्या लोकांक खबर आसपाक जाय जेन्ना हो बजेट ठरता जेन्ना दिल्लीचे गव्हर्मेंट जे आसा तो आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान ह्या आदिवासी लोकांचेर इतलो पयसो खर्च कर म्हणून ह्या गोवा गव्हर्मेंटाक दिता पूण आमची सरकार जावं आमच्या मिनिस्टरां बरोबर हे पयशे खंय घालता ते आमकां खबर आसना पूण हे कॅल्क्युलेशन तर करपाक वचत जाल्यार एक घरा तर एक वोटींग करता जाल्यार ते एक मनशाक 4 लाख रुपया एक वर्सा येवपाक जाय जाल्यार एक वर्सा 4 लाख रुपया आमकां मेळटा एक वोटिंगा फाटल्यान कोणा मेळ्या हे कॅल्क्युलेशन तर करपाक वचत जाल्यार एक मनशाक 4 लाख एवरी इयर मेळपाक जाय एवरी इयर खर्च करपाक जाय 2 वोटींग आसत जाल्यार 4 लाख तेणी आमकां 8 लाख आमकां खर्च करपाक जाय इतलो सारको सगळो पयसो जो आसा इतले वर्सांचो तो खंय गेल्लो आसा हे आमच्या भुरग्यांनी आयज येणारे भुरगीं जे आसा तेंच्यान शिकोवन ह्या सरकाराक जाप विचारपाक जाय आनी ह्या इलेक्शनाक जेन्ना तुमची दारां येता तेन्ना हांकां तुमी जाप विचारपाक जाय हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां पयशे धाडटा गोवा गव्हर्मेंट जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट आमचे कडेन हे पयशे पावयना जाल्यार तुमी त्या विधानसभेक वचून कितें करता हो प्रश्न आमच्या लोकांनी विचारपाक जाय तुमी ह्या फुडें तयार आसतले विचारपाक आयज आमचे 4 जाण गांवा भोंवता की आमी आतां एकठांय जावया फक्त इलेक्शना लागून हांव तांकां सांगपाक सोदतां आनी आमच्या लोकांनी तांकां विचारपाची गरज आसा आमकां सत्तेन दिल्लो अधिकार 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट गोंयाक कित्याक जावं ना हो 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन गोंयाक तर लागू जाल्लो जाल्यार आयज आमच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो जमनी आमचे कडेन उरतल्यो आसल्यो 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कितें सांगता रायट टू सेल्फ गव्हर्नन्स एंड रायट टू ओनरशीप आयज आमचे कडेन ओनरशीप आसा आयज तर आमचे कडेन ओनरशीप आसली जाल्यार आयज ह्या कारापूरच्या गांवांत अधिकार आसलो की भायलो कोणी येवन ती जमनी घेवपाक शकनासलो भायलो तर सोडून दी स्टेट गव्हर्मेंट सुद्दां आमच्यो जमनी घेवपाक शकनासलो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमची जमनी घेवपाक शकनासलो जो पर्यंत आमची आदिवासी ग्राम सभा ताका परमिशन दिना इतलो सगळो रायट जो आसा तो आमकां 5th शेड्युला भितर दिल्लो आसा जाल्यार हे 4 नालायक आनी तेजे पयलीं अजून पर्यंत कोणी आवाज कित्याक काडूं ना आनी ह्यो जो व्हिडिओ जो पळयणारे जे आमचे लोक आसा जे आमचे रक्ताचे भुरगे आसा तेंच्यांनी ह्या 5th शेड्यूल कितें म्हणटा जाणून घेवपाची गरज आसा तसोच पंचायत एक्ट 1996 बी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां पंचायत एक्ट 1996 कितें सांगता की जे पंचायती 50% वयर आदिवासी लोक रावता जाल्यार ती पंचायत आदिवासी ग्राम पंचायत म्हणून फॉर्म करची आनी त्या पंचायतींतल्यान जें उत्पन्न जाता
ते आदिवासीचो अधिकार आसतलो आदिवासी डिसिजन घेतले ना स्टेट गव्हर्मेंट घेतलो ना तो सेंट्रल गव्हर्मेंट घेतलो इतलो अधिकार ज्या 5th शेड्युला दिल्लो आसा आनी हो पैसा एक्टा भितर तितून पावर दिल्लो आसा आयज खंयचे आमची आयन वर चलता जरी तर आयन वर काडपाची जी हे आसा पावर जी आसा परमिशन जी आसा ते आमचे कडेन आसा आमी जाय जाल्यार ते स्टेट गव्हर्मेंटा दितले आमी जाय जाल्यार ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा दितले जाल्यार खंय डील करपाक ते करतले पूण स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हे घेवपाक शकना डिसिजन घेवपाक शकना तो आयन ओवर काडपाची जावं ते आमची डॅमां आसा ते डॅमां जर 5th शेड्युला अंडर आमच्या पंचायती येता जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट ते उदक खंय पावोवपाचें कोणा पर्यंत पावोवपाचें कोणा कडल्यान कितली ते बिलां लावपाची टॅक्स बसोवपाचे हेजे डिसिजन सुद्दां 5th शेड्युला भितर आमकां आसा जाल्यार इतलीं वर्सां हे जे आमचे नालायक आसा तेंच्यांनी तुमकां सांगलां काय सांगना जाल्यार तुमी तांकां विचारा इतले सगळे कायदे जे आसा त्या कायद्या भितर इतले लिपोवन दवरले आसा ते आमी तांकां विचारपाची गरज आसा तसोच पैसा फॉरेस्ट रायट एक्टा भितर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कायद्या भितर बरयल्ले आसा कितें बरयल्लें आसा फॉरेस्ट अधिकाऱ्यांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आदिवासीच्यो जमणी हडप केल्ले आसा त्यो जमणी ताबडतोब तेंची नांवार करचे म्हणून हे अजून पर्यंत कित्याक सांगना हेच्या अवेरनेस ते गांवां वचून कित्याक करिना कित्याक आमचो लोक गरीब श्रीमंत जातलो म्हणून करोडपती जातलो म्हणून कितें तुमचे बापायले कितें वयतले हे आमकां दिल्लो अधिकार तो तुमचो बापायलो न्हू आमचो अधिकार तो ह्या घटनेन दिल्लो अधिकार आनी हो घटनेन दिल्लो अधिकार जर तुमकां जाणून घेवपाक जाय जाल्यार इंडिया इंडिपेंडंट 1947 कायदो वाचाय आदिवासीचो कायदो कितें सांगता इन डिटेल सांगपाक म्हजे कडेन तितलो टायम ना हांगा जाय जाय उलोवपाचें आसतलें तेन्ना हांव सांगपाक सोदतां इंडिया इंडिपेंडंट 1947 कितें सांगता अधिकार तो तुम्ही वाचपाची गरज आसा फॉरेस्ट रायटा भितर कंटिन्यू करता फॉरेस्ट रायटा भितर सांगले आसा की आदिवासीच्यो ज्यो जमणी आसा त्यो तुमी तेंची ताबडतोब तेंच्या नांवार करा आनी तितून बरयल्लें बी आसा की आदिवासी लोकां कडेन पेपर हे डॉक्युमेंट ना हे तितून क्लियर बरयल्लें आसा तेन्ना स्टेट गव्हर्मेंटान तेंचे जे कोण 19 डिसेंबर 2005 जो कोण जल्मा येयल्लो तेजो स्टेटमेंट घेवन तेंचे डॉक्युमेंट तयार कर हे त्या कायद्या भितर बरयल्लें आहा पर एवरी स्टेटी हे केल्ले आसा जाल्यार अजून पर्यंत आमगे गोंयांक अजून पर्यंत आमगे ह्या चारूय आमदार आज जे प्रेझेंट आहा तेंच्यांनी केन्ना तरी ह्या 4 वर्सां सांगलां काय लोकां सांगना जाल्यार कित्याक सांगना तेन्ना हांव आमच्या लोकां कडेन जे आमचे आदिवासी लोक आसा तेंचे कडेन हांव विनंती करता तांकां हांव सांगपाक सोदतां आयज आमी प्रत्येक ज्या गोंयच्या प्रत्येक कान्या कोपऱ्यांतल्यान आमी आदिवासी लोक आसा आमी एक मुठीर आनी एक वेळचेर आमी रावपाची गरज आसा कारण हे जे सरकारां मेळिल्ले लोक आसा ते आमकां अशेंचपणां घालतले की ह्या 4 वर्सां कितलीं जाणांली घरां मोडलीं ही कित्याक मोडलीं जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना ही जमण्यो ही घरां ही कोणी नांवार करपाक जाय आसलीं हे सरकारान करपाक जाय आसलीं जाल्यार इतलीं वर्सां ह्या विधानसभे पासून हेंच्यांनी केलें कितें हे जे आमचे एवरी इयर 5 वर्सांनी आमी तांकां इलेक्ट करून धाडटा तेंच्यांनी आमगेच लोकांले जमण्यो ह्यो नांवार करून कित्याक दिवना आनी आयज म्हणटा तुमचे कडेन डॉक्युमेंट ना खंयचे डॉक्युमेंट कायदो सांगता आमच्या लोकां कडेन डॉक्युमेंट ना म्हणून तुमी डॉक्युमेंट करून दिया म्हणून सांगता जाल्यार तुमी हे अवेरनेस कित्याक करना तर आमच्या लोकांनी परत हांव सांगता आमच्या लोकांनी जाणून घेवपाची गरज आसा शेतां भाटां ही आमी कसलीं ही देवानी जावं आनी कोणी तयार केल्ली न्हू ही शेतां जी आसा ती शेतां आमच्या जाणटेल्यांनी केल्ली शेतां आनी ती आमच्या जाणटेल्यांनी रोयल्ली शेतां जी आसा कसलेली शेतां जी आसा ती आमी रयता आमी त्या शेताचे मुणकार कशी जाले हे आमकां खबर ना पूण कायद्यान बरयल्लें आसा की इतलीं वर्सां हे आदिवासी लोक रावता आनी कायद्या तितून दुरुस्ती करपाची आसा की ह्या आदिवासी लोकां फोटोन ह्यो जमणी कोणी व्हेल्ल्यो आसा आनी तेंचे कडेन कश्यो पावल्यो कायद्या बरयल्या आदिवासीन हे प्रूव करपाची गरज ना पूण जेंचे कडेन जमणी पावल्यो आसा तेंच्यांनी प्रूव करपाची गरज आसा आयज कारापूर सारक्या गांवांक तुमी पळोवपाक शकता इतले दीस आमचे लोक जे आसा ते रस्त्यार रावले पूण येणारो काळ जो आसा तो तुमकां भयंकर पडटलो आनी हे जे 4 जाण आसा तांकां हांव सांगपाक सोदतां हे जे तुमी इतले लायटली घेवं नाका हे जे बीजेपीच्या साडयां लिपले आसा तो टायम आसा तुमी भायर सरा आयज तुमी गांवां भोंवता लोकांक एकठांय करपाक अरे तुमकां कापस्ताद आसा जाल्यार तुमी सरकारा अल्टिमेटम दिया 4 दिसांचो जरी तर तुमी कारापूरचो प्रश्न सॉल्व करना जाल्यार आमी तुज्या सरकाराची लाट मारता जायना कापस्ताद तुमचे कडेन जायना कित्याक जायना गट्स ना तुमचे कडेन अरे आता एक पोर पळया रे
तो एकटो तर भायर सरता न्हू जाल्यार तुमी सरकार उडोवपाची चॅलेंज करता जाल्यार तुमचे 4 जाणां कडेन हो सरकार उडोवपाक जायना जाल्यार तुमी जाय तरी कितें आमकां आमच्या समाजाक तुमची कांयच गरज ना आनी आमच्या लोकांक सांगता हांव की ह्या फुडें अशें जे आतां परत परत हे इलेक्शनां येतले तांकां घर बसया ना जाल्यार हे आमकां घरांतले काडून केन्ना भायर मारतले आनी तेजी खबर उरपाना मणिपूर सारक्या तुमी स्टेटी पळया मणिपुरा थंयचे नेट सिस्टम सगळी बंद करून दवरला आमची लोकां कसो कसो करून हाल करून त्या थंय मारता सगळी नेट सिस्टम पयल्या थंय जामार घालता खंयचे हे व्हिडिओ शेअर जायना कांय फेसबुकाचेर कांय शेअर जायना अशें बीन जामार जे आसा ते आमच्या गांवां घालतले आनी एकदां कडेन ते आमकां ह्या सरकारा बरोबर मेळोन खंय तरी फोंडां घालतले आनी म्हणटले हांव कोण लोकूच नासलो हें निश्चित जातलें हो टायम येवचे पयलीं आमच्या लोकांनी सादूर जावचे देव बरें करूं. अरे म्हणजे क्वेश्चन आहे तुझा